Page 9, A19. मिसाची भेट सुरू जाता, आमी सगळीं तयार जावया, आमचो यादीक भितर सरता, आमी सगळीं येवकार दिवया, आमचो यादीक भितर सरता, आमी सगळीं येवकार दिवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माय मोगाचो येवकार दिता तुमकां सगल्यांक, भयणीनो आनी भावनो, ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आमची खाजगी मागणी इंतेसांव आसा ती मनांत दवरया आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसांव आसा तें मनांत दवरून तांचे पासत आमी मागया. आयज आमी एक बिशप, ताचें नांव जोजफात कुनेस वीक, हाचें फेस्त समरमता. वो लुथवेनिया म्हणटा पळय त्या गांवांतलो, त्या देशांतलो आसलेलो. आतां तांच्या काळार ऑर्थोडॉक्स जे पळय क्रिस्तांव आसलेले कॉन्स्तांतिनोपोलाचे, ताणें कितें केलें, सगल्या क्रिस्तांवांक आपले सायडीन घेतले. मागीर आनी एक ग्रूप असो तयार जालो, ताणें तांकां सगळ्यांक परतून रोमच्या रिती प्रमाणे रोमाक ताणें आपलें सगळें भेटयलें आनी हाका लागून खूब तांचे मदें वाद विवाद जातालो. तो एक वेपारी आसलेलो आनी 25 वर्सांचो आसतना ताणें अशें येवजिलें की हांव आतां म्हजें जिवीत सगळेंच ते पळय बाजिलियन म्हणटा पळय ते मोटवाशी आसलेले तांचे बरोबर ताणें प्रवेश घेतलो. ते टर्कीचे आसलेले पूण ते हांगसरूय आसलेले, म्हणून थंयसर ताणें प्रवेश घेतल्या उपरांत तो खूब मागणें करतालो, उपवास करतालो, पिराचीत करतालो आनी हे भाशेन तो अदीक आनी अदीक देवाची जाणवायेन बरोवन आयलो आनी अभ्यास बरो करूंक लागलो. त्या काळार थंयसर पाद्री बरे शिकूंक नासलेले, शर्माबादी नासलेले, कांयचे कांय करताले, पूण ताणें एक देखीवंत जिवीत जियेल्या उपरांत ताका मोटवाचो प्रतिनि म्हणजे फुडारी केलो आनी फुडारी केल्या उपरांत रोखडोच ताका थंयसरलो आर्च बिशप केलो. हे भाशेन तो आर्च बिशप जाल्या उपरांत ताणें आख्खी आपली डायसीस पळय आसा थंयसर ताणें प्रगती करूंक प्रयत्न केले आनी सगल्या जाणांक ताणें बरी देख दिली आनी तांचें जिवीत अदीक आनी अदीक बरें केलें. तो जेन्ना इगोर्जेंत येतालो तेन्ना तो आपली तकली जमनीक बागोवन हे भाशेन देवाक नमस्कार करतालो. जेजूक म्हणटालो तो, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर, हांव पातकी, म्हाका पातकांतलो सुटय. हे भाशेन तो मागणें करतालो आनी खरेपणी तो देखीवंत आसलेलो देखून लोक सगलो दुसऱ्या म्हणल्यार तूं ते हातून गेल्लो तोय परतून आयलो. प्रोटेस्टंट न्हय ते, पूण ते क्रिस्तांव, ऑर्थोडॉक्स क्रिस्तांव. अशें केल्या उपरांत ते थंयसर ताजे शी येताले म्हणून इगोर्ज मातयेन म्हणजे रोमन कॅथलीक जातालेत म्हणून ताचे पळय कॉंत्र आसलेले, ताचेर कॉंत्र आसलेले, ताणें ताका एक दीस धरलो, मारलो आनी ताका दर्यांत उडयलो. दर्यांत म्हणजे न्हंयेंत उडयलो. न्हंयेंतलो मागीर ताका काडल्या उपरांत इतली मागीर कन्वर्शन जावंक लागली, सगळे जाण कॅथलीक जावंक लागले, म्हणजे कॅथलीक म्हणजे रोमन कॅथलीक जावंक लागले. हे भाशेन ताच्या जिविताच्या उदाहरणांत हें सगळें घडोवन आयलें. भयणीनो आनी भावनो, आमकांय खूब सोंसचें भोगचें पडटा कित्याक आमी जेजूचे पाटलावदार. पूण सोंसता भोगतना आमी सदांच जेजूक एकवटून तें भोगूंक जाय. आमी तो ते भाशेन करूंक ना जाल्यार आमी देवाचें भोगसणें मागया. आनी सगळीं जाणां काळजान तोंड म्हणया, हांव पातकी, सोर्प दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सुद्दां सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकल्यो बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोरपुदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. बावार्ता खातीर धोकटकतल्या क्रिस्ती लोकां पासत. भोव मोगाळ बापा, तुजे अगणीत जाणवायेचे मांडावळीन तुज्या पुताच्या कोश्ट मरणांत तुजे पवित्र सभेक वांटो मेळचो म्हूण तुवें निर्मिलें. तुज्या नांवा खातीर कोश्ट कोश्टां दोगांक सांपडलेल्या आमच्या भावा भयणीक तुज्या पवित्र आत्म्याची घोटाय दी. सोंसणीकायेन आनी मोगान तांची काळजां भर आनी आपल्या कोश्ट आकांतांनी तुजेर विस्वास सांबाळून तुवें बासायलेल्या सासणीक जिविताची खरी आनी विस्वाशी साक्षीदारां ती जावं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलून फिलोमेनाक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या भावा, तुज्या मोगाची खबर आयकोन म्हाका व्हड संतोश भोगता आनी बुजवण मेळटा. तुवें क्रिस्ती भावा भयणाची काळजां समाधान केलें म्हूण म्हाका खबर पावल्या. हे पासत तुजो कायदो पाळूंक म्हज्यान क्रिस्ता सोवें धीर घेवन तुका हुकूम घालूंक जाता जाल्यारूय हांव अदीक तुज्या मोगाक उलो मारूंक आनी तुका विनंती करूंक फुडें सोदतां. हांव पावलू म्हातारे पिरायेक पावलोलो आनी त्या हून अदीक आतां क्रिस्त जेजू खातीर कैदी तुका विनंती करता. कैदी आसतना हांवें जल्म दिल्या म्हज्या पुता ओनिसिमा पासत एक उपकार मागता. एका वेळार तो तुका फायद्याचो नासलो, पूण आतां म्हाका फायद्याक पडलो तसोच तुकाय तो चड फायद्याचो जातलो. हांव ताका तुजेशी परतून धाडटा आनी ताचे बरोबर एके भाशेन म्हजें काळीजूय धाडटा. शिववर्तमाना खातीर हांव कैदी आसतना तुजे नांवी म्हजे चाकरी करूंक ताका हांगाच म्हजेशी दवरूंक म्हजी खुशी आसली, पूण तुजे मानयाताय नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुजो उपकार तुज्या उदार कशेन येवचो आनी हांवें तो जमोवन घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें. ओनिसिमाक घडये तुजे सोशिलो थोडो वेळ ह्याच पासत काडलेलो जायत की तो दुसरी तुजी बरोबर सदांकाल आसचो, पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामावन अदीक वाडतो एक अपुरबायेचो भाव कसो. म्हाकाच ताची इतली अपुरबाय जाल्यार मनीस कसो आनी सोमया सोवें भाव कसो तो तुका कितलो अदीक अपुरबायेचो जावचो ना. तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतलोय आसलो तेच भाशेन ताकाय घे. ताणें जर तुका कितें वायट केलें ओ तो तुका कितें देणें आसा जाल्यार तें म्हजे इसाबांत घाल. हांव पावलू म्हज्या हातान काशायेन बरोवन दितां. हांव फारीक करतलो. तुका हांवें तुज्या रिणाचो उगडास करची गरज ना. तूंच म्हजें रीण तर म्हज्या भावा सोम्या सोवें भाव कसो हो उपकार म्हाका करतलोय म्हूण रावता. क्रिस्ता सोवें म्हजें काळजाक नवो जीव भर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. आमचो जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. सर्वेस्पर सदांच कोऱ्या उतराचो दुमालो भोगतल्यांक खातीर तो नीत करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कैद्यांच्यो साकल्यो सर्वेस्पर तोडून उडयता. आमचो जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. सर्वेस्पर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा. बागोवलेल्यांक नीट उबी करता. पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. आमचो जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. बऱ्या मनशांची सर्वेस्पर अपुरबाय करता, पूण पातक्यांची पावलां तो घुस्पायता. सियोना जो पिणकेचे पिणके तुजो देव तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमचो जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. उद्गाराक उबी रावया. Sorbes parak soy soy, sorbes parak soy soy. जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी फांटे. जो म्हजे सवें रिगून रावता आनी जाचे सवें हांव रावतां तीं सुबां होलां दितलीं. Sorbes parak soy soy, sorbes parak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवाचें राज केन्ना येवचें आसा तें फारिजेवांनी जेजू लागीं विचारलें तेन्ना ताणें अशी जाप दिली, नदरेक पडटा तशें देवाचें राज येवचें ना. हें पळय हांगा आसा, तें पळय थंय आसा अशें लोक म्हणचो ना, तर जाणो जायात देवाचें राज तुमचे मदें आसा. आनी ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, मनशाच्या पुताचो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात, तसलो काळ येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना. तेन्ना कोण तुमकां सांगतलो, हो पळय हांगा आसा, वो तो पळय थंय आसा. भायर सरूं नाकात आनी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात. जशें अंतराळार थावन जोगलावणें मारता आनी अंतराळा सकल आसा तांचेर लोकलोक घास घालता, तशेंच ताचो दीस येता तेन्ना मनशाच्या पुताचें जातलें. पूण ते आदीं ताणें जायतें सोंसचें आसा आनी हे संस्थीन ताका भायरावचो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. जेजू जावन आसा देवाचो पूत. तो स्वर्गांत थावन आमचे सोबे आयलेलो आसा आनी सर्गींची वाट तो आमकां दाखयता. पूण तोच जावन आसा सर्गींचें राज. कित्याक लागून आमी आयकलां, वाचलां की सगल्यो वस्तू शब्दासून उपजवलेल्यो आसात आनी हो शब्द जावन आसा जेजू. कांयच ना जें ताचें सवें घडोवन येवंक ना. पूण आमी म्हणटले हें अदृश्ट कशें आयलें तर? आं, ताणें आमकां सगल्या जाणांक आपल्या सारकी केलेली आसा. ताणें आमकां एक गूण दिलेलो आसा, तें म्हणजे स्वतंत्रपण. आनी स्वतंत्रपणांत आमच्यान निवडूंक जाता. कितें निवडूंक जाता? ताचें आयकोन आमच्यान आमचें जिवीत सारूंक जाता, ओ आपलेपणांत आमचें आपलेपण, आमची मोती, आमची जाणवाय ती वापरून आमचें जिवीत आमच्यान सारूंक जाता. आनी तशें करीत तर आमी अदृश्ट आमचेर ओडून घेता आनी आमी वायट जावंक लागता आनी दुसऱ्यांकूय वायट करूंक लागता. आतां अशें जालें की ना मागीर कितें जाता? आमी मागीर लोकांक कितें चलता पळय तें सगळ्यो गोंदळांत पडटा. गोंदळांत पडलें म्हणजे तें सर्गीचें राज न्हय. देवा सोबें रावलीं की ना आमी शांतीन आसता, आमकां सगळें स्पश्टपणे दिसता आनी आमी हे भशेन देवाच्या राज्यांत जियेता. आतां ओनेसिमस म्हणटा पळय तो एक कैदी आसलेलो. कोणा बरोबर कैदी? पावलू भाशेन. आतां पावलू कसल्या कारणाक कैदी आसलेलो आनी ओनेसिमस कित्याक लागून कैदी जालो तें आमी पळोवया. पावलू जेजूची बरी खबर सगल्यांक परकोट्टालो म्हणून जेजूच्या नांवा पासत ताका धुमाळो दिलो आनी तो बंदखणींत पडलो. बरें कोत्तालो म्हणून, पूण ताणें जेजू भाशेन सगलें सोंसलें, सगळें दुसऱ्यां पासत वापरलें आनी बंदखणींत आसतना ताणें बरी खबर जेजूची दिवंक सगळ्या जाणांक म्हण तूं ताणें दिली. ओनेसिमस थंयसर आसलेलो, पूण तो कित्याक थंयसर आसलेलो? तो एक गुलाम आसलेलो. त्या काळार भाडकारांक गुलाम आसताले. गुलाम तांचे एक नोकर कशें आनी एक जानवर कशें आसतालें. ताका बिलकूल मान नासलेलो. पूण देवान आमकां ते भाशेन रचूंक ना न्हय. आतां फिलोमेन म्हणटा पळय तो एक भाडकार आसलेलो आनी वो ओनेसिमस ताचो वो आसलेलो कैदी. कैदी न्हय, तो गुलाम आसलेलो. म्हणटच एके वतीन तो कैदीच जालो ताचो. म्हणटच कितें जालें, तो थंयसरलो पोवन गेलो. पोवन गेलो म्हणजे ताका मागीर बरेच फटके पडटाले, कित्याक ताणें हें वायट केल्लें आसा म्हणून. ताच्यान केन्नाच ताचे सोरशिलो पयस वचूंक जायनासलेलो. तो मोरो पर्यंत थंयसरूच आसूंक जाय आसलेलो. म्हणटच तो गेल्या उपरांत ताका थंयसर दवरलो आनी थंयसर दवरल्या उपरांत ताका बंदखणींत घातलो आनी थंयसर ताका पावलू मेवलो आनी पावलून ताका सांगलें जेजूची बरी खबर. बरी खबर सांगल्या उपरांत ताणें सगळें आयकून घेतलें आनी सो खुशेन ताचें जिवीत ताणें जेजूक दिलें आनी तो क्रिस्तांव जालो. आतां क्रिस्तांव जालो म्हणटच पावलू कितें म्हणटा, तूं आनी हांव एकूच, तुजे मदें आनी म्हजे मदें फरक कांयच ना, आमी दोगूय जाण क्रिस्ता सोबें एक. आतां तो कितें म्हणटा, तुवें आतां परतून फिलोमेनाशी वचूंक जाय. आनी ही चीट तो फिलोमेनाक बरयता आनी म्हणटा, पळय म्हज्या भावा, तूं ताका तुजो भाव म्हणून आतां पत्कर, तो गुलाम न्हय तुजो, तो तुजो भाव क्रिस्ता सोबें. तूं एक क्रिस्तांव, तुवें सगळ्या जाणांक उर्बेवंत केलेलें आसाय, आखाय तूं आतां उर्बा दी, ताका तूं पत्कर आनी हे भशेन आमी सगळें काम वेवस्थीत करतले हांव. आनी ताका जाता जाल्यार तुवें ताका म्हजी शीं धाडूंक जाता, कित्याक म्हाकाय तो खूब फायद्याचो पडटलो, जशे भशेन तो तुकाय आसा. पूण तुका जाय जाल्यार तुमच्यान ताका दवरूंक जाता, पूण तुजो स्वभाव ताचे सोबें बदलोंक जाय, कित्याक तोय तुजे भशेन एक क्रिस्तांव. तर आमी वेगवेगळे म्हणल्यार तूं कामां कोत्ता, पूण हीं वेगळीं कामां सगळीं आमी जेजू सोबें कोत्ता. जेजूचें राज जे भशेन आमी बांदून हाडटा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, सगल्यांनी आमी एकामेकाक कशे भशेन पळोवंक जाय? जेजू सोबें. जेजू म्हजें सोबें आसा, जेजू तांचें सोबें आसा आनी आमी एके कुडींत सगळीं जाणां वावुरता आनी हे परी सर्गीचें राज ताणें स्थापलेलें आसा. तें अदीक आनी अदीक आमचें सोबें अणभवच्याक, ताचें देणी आमकां मेळच्याक आमी सदांच ताका हाजीर जावंक जाय. ताका हाजीर जाली म्हणटकच आयच्या उद्गारान सांगलां ते प्रमाणे जशें एक फांटो दाक वेलीन रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचे तोस्तुंगी फळां दिवंक जायना, पूण रावत जाल्यार सुबां फळां दितलो. कसलीं? तीं पवित्र सोबेचीं फळां जीं जेजूच्या जिवितांत आसलेलीं तीं आमी एकामेकाक बरें बरे भशेन लेखतले हांव, बरें करतले हांव आनी दुसऱ्या पासत मरोंक पर्यंत तयार आसतले हांव. आमच्या हात शेवटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता ताका हाजेर जावया. कुडींत, मनांत, आत्म्यांत तो येता. सगलें आमचें सगळें आसा तितलें आपणाचेर ओडून घेता आनी आमकां आपलें जिवीत उदीक आनी उदीक फावो करता. ह्या जिवितान आमी जितलीं जिवंक लागता तितलीं आमी ताचे सारकीं जावंक लागता. आमचीं उतरां कोन्न्यो चाल आमच्यो न्हय पूण ताच्यो जावंक लागता आनी जेन्ना आमी त्यो उद्गारता कोत्ता तेन्ना सर्गीचें राज लागीं पावलां म्हणून आमकांय तें दिसूंक लागतलें, अणभवंक लागतलें. वय हे परी आमी मागणें कोत्ता आसतना ह्या आमच्या सगल्या संवसारा पासत मागया. तशें जायना पूण जावंक शकता. फकत आमी मागया आनी देव आमचें आयकतलो. सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतले पासत तुमकां आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळ्यान आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगडोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक हे गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page 28, C1. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया, आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया, ताच्या मोगा सारको सांग आमचो मोग उबोवया. दुनिया तुज्याच बरेपणा हाडटा उण्या सोऱ्या दाना जातली रोखडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी काळा भेवना. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया, आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया, ताच्या मोगा सारको सांग आमचो मोग उबोवया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदाद देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव दयाळ बापा, आमी खालतेपणी भेटयता ती मागणी आनी दानां दुलोबायेन मानून घे. तुजी विस्वाशी सेवा करूंक दोगदावणी भोगतात ती तुज्या पुता जेजूच्या योगदानांत आपणाक वांटो मेळ्ळा म्हूण आनी तुज्या विंचलोल्या भुरग्यां सांगाती आपलीं नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण संतोसान बरो ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोव्यां आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा तांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व आनी सासणाच्या देवा, सर्व कालयन सर्व तायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोजफात तुज्या रोगता साक्षान तुज्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन पोरसळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंती संतसान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस पोरतू, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उन स्वर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय, उन स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वचच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवें आनी सासणीक करोराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरपता, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी आत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची कागळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दौर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान तुमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपतेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या एकवटान आमी सगळें करून अदीक आनी अदीक ताची भागीदारां भुरगीं जावया. ताचें सवें आमच्या बापाक आमी मोहिमा दितले आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान. तो ताका एकवटून ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सुराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयाच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आमच्या काळजान शेवंक हें मागणें आतां म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता हांव. तुजें सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page 64, D 31. मोगा जेजू यो तूं यो, बाबा भयणीक भेटूंक यो. कासांत आमच्या रावूंक यो, जिवीत आमचें बदलूंक यो. घटाय तुजी दितूनी, भोजवण आमकां हाड तुजी. संतोस तुजो आमकां दी, फावो तितली भलायकी. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्काराचे शक्तेन तुज्या चाकरांक स्वतांत थीर कर. तुज्या पुता फाटल्यान आपलो खुरीस घेवन वेतोल्या आनी ताचे पासत कोश्ट दोग भोगतल्या तुज्या भावार्थ्यांक विघ्ना मदें संतोश्टी आनी क्रिस्ती भावार्थाक साक्षी दिवंक तांकां गोठायेन भर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, जेन्ना कश्ट दोग आमी सोंसता, दोन कारण आसतात. एक, आपलेपणाक लागून आमी तें अदृश्ट आमचें रोडून घेता आनी आमचे उद्देशीन तें दुसऱ्यांक वांट्टा. दुसरें म्हणजे आमी जेजू सारकीं बरीं मनशां आनी बऱ्या मनशांकूय तशेंच घडटा, पूण तांचो स्वभाव वेगळो आसता. तीं जेजूक एकवटून रावतात आनी हें सगळें संवसाराच्या सोडवणी पासत तीं तें सोंसता भोगता आनी हे परी जेजूची खरी पाटलावदारां जातात. तुमी तशेंच भाशेन करतात आनी ही कृपा आमकां अदीक मेळच्याक हो आशिर्वाद आमी घेवया आनी भाग्यवंत फ्रांसीस कडेन आमी मागया. तेच भाशेन आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक देवाक मानता तसलें जावच्याक. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देणे खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भागेवन फ्रांसीस शेवर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सोरपुदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पेज 96 F23. वचुया क्रिस्ता शांती वचुया, वचुया क्रिस्ता शांती वचुया, वचुया वचुया क्रिस्ता शांती वचुया, वचुया क्रिस्ता शांती वचुया. वायट कोतोल्या